आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळांत सध्या कर्मचारी उणे आशिल्ल्यान येता ते कांय दिसांत ह्या हॉस्पिटलांत दोतोर आनी नर्सींची भरती करतले। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल ही म्हायती दिली। मडगांवां काल संवसारीक मानसीक भलायकी दिसा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या एका कार्यावळी खातीर राणे हांणी दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळाक भेट दिल्ली। सध्या भलायकी खात्यान 100 नव्यो नर्सी भरती केल्यात, तातूंतले 50 नर्सी मडगांव इस्पितळा खातीर धाडटले। दोतोर आनी हेर कर्मचारी भरती करपा खातीर सध्या मुलाखती घेवप चालू आसा। ही प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत तांतल्या दोतोरांची नेमणूक मडगांवां करतले आनी गरज पडल्यार कंत्राटी पद्दतीन ह्या इस्पितळांत दोतोर नेमतले अशी म्हायती तांणी दिली। ते आदी राज्य टेलिमानस गोवा आनी भलायकी खातें हांचे जोड पालवान दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळांत काल संवसारीक मानसीक भलायकी दिसाची कार्यावळ जाली। त्या कार्यावळीचें उक्तावण राणे हांणी केलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी टेलिमानस ही संकल्पना फुडें हाडिल्ली। हे सेवे खातीर जायत्या तरणाट्यांच्यो समस्या उण्यो जाल्यात। ही सेवा 24 वरां चालू आसून फाटल्या 2 वर्सांत गोंयांत सुमार 2 लाख लोकांनी ह्या सेवेचो लाव घेतलो अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। ह्या वेळार टेलिमानस ह्या उपक्रमा खाला घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या सर्तींच्या जैतिवंतांक इनामां वांटलीं। टेलिमानस दोतोर आनी सल्लागारांचो ह्या वेळार भोवमान जालो। दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळाचे वैजकीय अधीक्षक दोतोर राजन बोरकार हांणी सगळ्यांचे उपकार मानले। गंभीर दुयेंसां आशिल्ले दुयेंती तशेंच तांच्या फामिलींक उपचारा बरोबर हेर तरेचे खासा काळजीची गरज आसता। राज्यांतल्या दरेका इस्पितळांत अशी सुविधा दिवपाक यत्न सुरू आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें। शुक्रारा गोमेकोंतल्या सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकांत पॅलिएटिव्ह केअर सेवेच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले। आम्ही युनिटार डीसी डेन्सिटी फाउंडेशन आणि तेव्हा फार्मास्युटिकल्स आम्ही हे सगळ्यांबरोबर आम्ही टायप केल्ले आसा। प्रत्येक PHC पॅलिएटिव्ह बेड्स आसतले। आम्ही आमकां स्केल एट द गोवा लेवल तुमकां खबर आसा जाणटे लोक जेन्ना घरा आसता दुयेंस असलेले लोकांचे उलयता तेन्ना तांकां केअर योग्य तरेचे केअर गावंक जाय। देशान गोवा पयलें राज्य आसतलें की ह्या तरेचे पॅलिएटिव्ह केअर पॉलिसी आनी ह्या तरेचे सिस्टम आमी जाग्यार घालतले। ह्या वेळार दोतोर युरी डायस आंबोरकर, पूजा सिंग, दोतोर कार्ल जेम्स आनी हेर विभाग मुखेली हाजीर आशिल्ले। आमकां पेडण्याची फुडल्या 20 वर्सांची गरज पुराय करपी इस्पितळ जाय। तुया इस्पितळा खातीर गरजेची यंत्रणा, मनीसबळ, दोतोर, तज्ञ आदी मेळे उपरांत आमी ते ताब्यात घेतले अशें राणे हांणी सांगलें। दक्षिण गोंयांत उदका पुरवण करपी शेळपे सांगे हांगासावन दक्षिण गोंयांत उदका पुरवण करपी पायपलायन आनी उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचे दुरुस्तीचे काम सोमारा 13 ऑक्टोबराक हातान घेतले। त्या दिसा त्या खातीर सकाळी 9 ते सांजवेळा 5 मजगती उदका पुरवण करपी प्रकल्प बंद दवरतले। हाका लागून 13 आनी 14 ऑक्टोबराक सांगे, कुडचडे, केपें, सावड्डे, कुट्टरी, कुंकळ्ळी, वेळ्ळी, बाणावले, मडगांवां, फातोड्ड्या, नावेली, नुवें, कुट्टाळे, दाबोळे, वास्को आनी मुरगांव मतदारसंघांनी उदका पुरवण मर्यादीत आसतली अशी माहिती उदका खात्यान दिल्या। स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाच्या मार्गदर्शक कक्षान मानसीक भलायकी हो एक सार्वत्रिक हक्क, संकश्टाच्या काळांत आमची वांटून घेतिल्ली जापसालदारकी ह्या विशयाचेर काल संवसारीक मानसीक भलायकी दीस मनयलो। मानसीक बऱ्यापणाचे म्हत्व आनी संकश्टाच्या काळांत मानसीक भलायकी सांबाळप ही सगळ्यांची वांटून घेतिल्ली जापसालदारकी आसा हाचेर भर दिवप हो ह्या कार्यावळीचो हेतू आशिल्लो। प्राचार्य अच्युत पेडणेकार हांणी ह्या वेळार उलोवप केलें। आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता। पदवीधर कोंकणी भाशेचे पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें। अर्ज पावपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा। आनीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। कबीर पिंटो मखीजा हांच्या फुडारपणा खाला गोंय टेबल टेनिस असोसिएशन आनी GVTTA हांच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ली 7वी दोतोर फिलिप पिंटो स्मृती टेबल टेनिस सर्त गास्वदेश टेनिस क्लबान
18 ऑक्टोबर सकाळी 9 वरांसावन सुरू जातली। सर्त दोट्टी प्रकारांत जातली, तशेंच मास्टर्स आनी एलीट विभागांत लेगीत खेळ जातले। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।